Fatorda MLA Vijay Sardesai, while congratulating Speaker Ganesh Gaonkar on his election, called on him to speak up for the scheduled tribes community. Vijay said ST activists are beaten and cow dung is put on their face. He also questioned whether the ST political reservations which Gaonkar fought for will see the light of day before the Goa Assembly elections 2027. Speaker sir, आज तू स्पीकर म्हणून निवडून आयला म्हणून तुका शुभेच्छा, तुका परबी. एक हंबल बिगिनिंग, एक बारीक समाजाचो मनीस दोनदा निवडून येता, दोनदा आमदार म्हणून जाता आणि मागीर स्पीकर जाता. आणि तू एसटी समाजाचो लीडर. एसटी समाजाक ह्या दिसांनी धोडायतात, एसटी एक्टिविस्टांच्या तोंडाचेर शेण सारयतात. तेन्ना एसटी समाजाचो मनीस म्हणून हे कंडेमूय करूंक जाय. एसटी समाजाचो म्हणून हे जनरल वायलन्स जाता, क्रिमिनलायझेशन ऑफ पॉलिटिक्स जाता, हे जालेच. पूण एसटी समाजाचेर हो एक अन्याय अशें म्हणून उलोवपाक तुमच्या सायडींतल्यान हे येवंक जाय. कित्याक तुमीच हे मूव केल्लें. एसटी समाजाचे मेन डिमांड कितें आहा? फॉरेस्ट रायट्स, मागीर ट्रायबल सबप्लॅन, मागीर पॉलिटिकल रिजर्वेशन. पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचे युनॅनिमस रिझोल्युशन जे पास जालें हावजान, ते तुमी मूव केल्लें. हे आज सेंटरा कडच्यान पास जालें, तुमी जय जयकार केलो. पूण आमी कित्याक मूव केल्लें हें? की 27 इलेक्शनान हें जावपाक जाय म्हणून. हे 27 इलेक्शनाक जातलें, तुजे रिझोल्युशनाचेर तेन्ना पास केल्लें युनॅनिमस रिझोल्युशन सार्थक जातलें काय कितें? आनी तें कशें करप? आनी ते धर तें करूंक जाय जाल्यार तें कशें करून घेवंक जाय, हो तुजो एक पयलो टास्क आसपाक जाय स्पीकर सर. Like, subscribe and get notified.